Tumu soasro, tumu sorakonda, tumu somogalis, tumu sore, tumu soasro. Tuka आराधन करता सगळ्या जीवितांत तुझे रूप स्वता सगळ्या सत्वे तुझी सेवा करता हंगावासा हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा तुमु सोफोरी तुमु सोफोसुंदा Kubisua tumu sode tumu sogore tumu sopusona tumu chikubisua सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप सोदता सगळ्या सत्वे तुझी सेवा करता हंगावासा हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा सोम्या हंगावासा हालेलुया जीसु हालेलुया जीसु Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Argantuka sumya Jesu. Argantuka sumya Jesu. Argantuka sumya Jesu. Argantuka sumya Jesu. Hoglaptuka sumya Jesu. Hoglaptuka sumya Jesu. Hoglaptuka sumya Jesu. Hoglaptuka sumya Jesu. Stutituka sumya Jesu. Stutituka sumya Jesu. Stutituka sumya Jesu. Stutituka sumya Jesu. Aradantuka sumya Jesu. Aradantuka sumya Jesu. Aradantuka sumya Jesu. Aradantuka sumya
सोम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वाखणी तुका सुम्या जेजू वखणी तुका सोम्या जेजू वाखणी तुका सुम्या जेजू वखणी तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाळ भाव भयणीनो येवकरिस्तांत आजार असतो जेजू आमचे समोर आसा आमचे सोमे आसा आमी आत्तां गायलें आपले हवांगा आसा तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो इश्ट वय सोम्या आमी खालती जावन किरकोळ जावन हांगासर हजर आसावन कीर्तनगार म्हणटा ताचे मुखामोळ सदा ताचे मुखामोळ पळया ताच्या मुखामोळांत हांव प्रकाश मागता आनी एक कडेन कीर्तन म्हणटा ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळतलें ताचेर आमची नदर लायतना ताचेर आमचो भावार्थ कंसयतना आमचे मुखामोळ मात्र न्ही आमचे जिवीत आमचो फुडार आमचे कुटुंब परजळतलें आनी ताचो प्रकाश आमी एकामेकाक दिवंक शकतले हांव मुगाळा सोम्या ह्या सक्रामेंतान तूं हजर आसा आय तुका आमी आराधन करता हांव आयच्या दिसा आमी इनास लोयलोसो उडास करता हांव ताचे एक अपुरबायेचें मागणें आसा तें मागणें आमचें करया आनी ह्या सक्रामेंताच्या जेजूक आमी आराधन करया ही सासणाच्या सोबदा देवाच्या एकल्याच जनीत पुता म्हाका उदार जावंक शिकय तुका फावो तशें तुजी सेवा करूंक शिकय खर्च मेजीन आसतना दिवंक गायी लेकीन आसतना झुजोवंक विशीव सोदीन आसतना कश्ट काडूंक प्रतिफळ विसारीनासतना वावरूंक पूण तुजी मात्र पवित्र कुशी करता म्हणली जाणवाय म्हाका दी ही सासणीक सोबदा म्हाका उदार जावंक शिकय त्या सासणीक उजवाडाक त्या सासणीक प्रकाशाक आमचो भावार्थ उसारण ताचे ती आमची दिश्ट कुंचोवया आमचे दोळे दांपलेले आसूं दी वा उक्ते आसूं दी पूण आमचें गमन त्या सोम्याचेर त्या येवकरिस्ताचेर त्या जेजूचेर केंद्रीकृत आसूं दी फकत थोडी मिनिटां ताच्या सन्निधानांत ताच्या आशिर्वादांत करसिया आमी बसया आज आमी लोयोलाच्या इनासाचो उडास करता हांव ताणें आराधन करूंक 5 रिती आमकां सांगून दिल्यात 5 रितींच्यो वाटो खंयच्यो त्यो पयले तो म्हणटा देवान तुजेर उतरल्या सर उपकारां खातीर बेसांवा खातीर ताका अर्गां दी दुसऱ्यान तुजें उणेपण जाणा जावचे खातीर पवित्रत्म्याचो उजवाड माग तिसऱ्यान तुजें आदलें जिवीत पयलेंचें जिवीत व्हरोवन पळय फाटल्या म्हयन्याची परिक्षा कर चवथो हंत आदरलेल्या बक्षण्या खातीर आदरलेल्या पातका खातीर बक्षण्या माग हगें राग द्वेश पयस करून राजी जावंक प्रयत्न कर आनी 5वें निमाणो हंत त्या सक्रामेंताच्या आदारान नवो निर्धार घे धैर्य सांडी नाका हे हंत ही थोडी मिनिटां आमी पाळूंक प्रयत्न करया
पयलो हंत तो म्हणटा देवाच्या उपकारा खातीर ताका अर्गां दी. भाव भयणीनो, किर्तनकार म्हणटा सर्वेच बराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो. तांबडो दर्यो उतरतच मोयजे आनी सांगाती देवाची अर्गां स्तुती करूंक लागले. ते म्हणाले सर्वेस बराक हांव किर्तन गायतां, सर्वेस पर म्हजें बोळ आनी म्हजें गायन तो म्हजो देव. ताका हांव वाखाणटां, ताची वडवीक हांव गायतां. आमी सोमया ती वडवीक भोगता. ताणें आमकां जायतीं आशिर्वादां कुरपा बेसावां वयर वयर वतल्यां देखून ताका दिन वाचून ताजे उपकार नियाळून हें गीत अर्गां गीत आमी गावया सुरवेर. एक अर्गां गीत. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. उसायेता देव आमचे मागणे आयकता, उसायेता देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबागुया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबागुया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना, इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना. विस्तार परचेक ताचे केदी साडिना, विस्तार परचेक ताचे केदी साडिना. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबागुया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबागुया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्याक सिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय, ताच्या महिमेक आमी गीत गावंक जाय. कित्याक देवा विणें आमी कितेंच करूंक शकना. जायनासलो याला परत म्हणटा act as if everything depended on you, trust as if everything depended on God. सगळें तुजे वयर हुंदून आसा म्हूण तुज्यो करण्यो कर, सगळें देवा वयर हुंदून आसा म्हूण ताजेर पातये. जावं पावल म्हणटा म्हाका बोळ दितल्या संगी सर्व संगती हांव करूंक शकता. दुसऱ्यान भाव भयणीनो,
आमचे लागीं आसतलें सगळें देव आतावन येता देखून ताका आमी अर्गां दिवंक जाय आमी पळोवचें वारें उदक उजवाड पृथ्वी हें सगळें देवाचें आमचें म्हणलें कितें आस्पत्रेन दखल जातेस ऑक्सिजनाचो पायप ज्या व्यक्तीच्या कानाक नाका घालतना वाऱ्याचो महत्व आमकां समजता आमी घेतिल्लें नांव समेत आमकां दुसऱ्यांनी दिल्लें आमची आस्त आमची शिकप आमची जाणवाई आमकां अनेकल्यातावन मेळिल्लें देखून देवाक अर्गां जावंक दिवंक जाय आमचें म्हणलें कितेंच ना तिसऱ्यान देवाचो आशिर्वाद आमचें तें व्यर्थ जायना देवान दिल्लें खंयचेंच आमचें तें व्यर्थ जायना कंकनाडी एकलो पेपर सेल करचो आसा ताजी प्राय आतां 94 वर्सां रामचंद्र बेगूर म्हूण ताजें नांव हर एक दिसा 5 वरांक सकाळीं उठ्ठा त्या धाकट्या गुडा अंगडींत न्यूज पेपर विकता एक पुटी ताका अशें सावन भेटोवंक गेल्लें दळा ताजे लागीं विचारलें इरेन तूं नाका मस्त खुशी आपूण ताका तो म्हणलो ಎನ್ನದಾಲಜ್ಜಿ ಪೂರ ಆರ್ನನೆ ಆರೇ ಕುರ್ಪುನು ಆರೇ पिराकियेनुनु ताणें सगळें दिवचें ताणेंच फाटीं घेवचें म्हजें कितेंच न्हय भाव भयणीनो सांब पावल म्हणटा तुजे कडेन तुजेंच म्हणलें कितें आसा तें हेरां तावन घेतलां वय जाल्यार बडाय कित्याक देखून देवाक आमी अर्गां स्तुती दिवंक फावो देखून आमचो उलो आसूं अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू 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 आमचे पासोत मनीस जाल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू येवकरिस्तांत आमचे आत्मीक खाण जाल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू पवित्र पुस्तका मुखार आमच्या लागीं उलयल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमचे खातीर कुर्सार मेल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू जीवन जावन जिवंतपणाचो भरोसो दिल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू बरी भलायकी दिल्ल्याक आमकां दिसपडतो ग्रास दिल्ल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमच्या वावराक फावतो प्रतिफळ दिल्ल्याक पिडे शिडेंतले राखून व्हेल्ल्याक पयणा वेळार राखून व्हेल्ल्याक कुटुंबान शांती समाधान दिल्ल्याक अवघड अपायांतले निवारिल्ल्याक आमची योजना पोंताक पावयल्ल्याक सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक शिकपांत जैत दिल्ल्याक आमकां बावर्ताचें शिकप दिवंक बरो याजक धर्मीक आनी शिक्षकां दिल्ल्या पासोत आमी गरजेची कामां करूंक विविध कामेल्यांक दिल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमकां बरें घराणें आनी कुटुंब दिल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आमचे कश्ट परिहार केल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू एकामेका राजी जावचें भाग आमकां दिल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू मौनपणी आमचे सगळे उपकार मानून घेवन त्या सोम्याक अर्गां दिवया मुती भितरच भक्तीन बावर्तान ताजो उपकार बावडया आमी उबी रावया चाइनास असो लोयला लोयल असो इनास आमकां म्हणटा दुसरो हंत पवित्र आत्म्याची कृपा माग पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घे तो पवित्र करता जाणवाय दिता सकत दिता देखून आमचे हात आमी उसोवन धरया तो पवित्र आत्मो आमकां आपणून दी आपल्या सक्तेन बरोवन दी म्हूण आशेवन हें गीत आमी गावया
कर पवित्र आत्म्या देवोनो ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळसांते पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोनो ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळसांते सिनाई पर्वताचे देवोन तू आयलो सिनाई पर्वताचे देवोन तू आयलो आमची ताण बागों के देवा आमच्या काळसांगे आमची ताण बागों के देवा आमच्या काळसांगे पीडेच्या वेळा कष्टाच्या काळा पीडेच्या वेळा कष्टाच्या काळा शांती समाधान आमकां लाभो कर पवित्र शांती समाधान आमकां लाभो कर पवित्र पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोनो ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळसांगे हालेलुया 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 तिसरो हंत लोयला सोयीना आमकां सांगता फाटल्या दिसांची फाटल्या म्हयन्याची परिक्षा कर आज जुलैचो निमाणो दीस जुलै 31 फाटलो म्हयनो बऱ्यान आमी संपयता हे पावशिल्ले दीस हे दीस आमच्या जिवितांत येवन गेल्यात ते आमी कशे सरल्यात कितले फळादीक ते दीस आमी केल्यात कितले फावटी आमी सुखोन पडल्या आमच्या जिवितांत चार कुशी आसात चार रितीन आमी संबंध दवरूंक जाय देवा थंय पेल्या थंय आमच्याच थंय आनी आमच्या परिसरांतय आमी ह्या चार रितींच्या संबंधान खंयसर सुखोन पडल्या कसल्या रितीचो संबंध आमी रुता केला लोयलोसो इनास 3 सवाल आमकां दिता वॉट हॅव आय डन फॉर क्रायस्ट हांवें क्रिस्ता खातीर कितें केलां वॉट एम आय डुईंग फॉर क्रायस्ट हांव क्रिस्ता खातीर कितें करतां वॉट ऑट आय टू डू फॉर क्रायस्ट हांव क्रिस्ता खातीर कितें करतलो वा करतली कितें केलां कितें करनासा आनी कितें करतलो ही 3 सवालां आमकांच विचारया भाव भयणीनो आमची दिंबी आतां मोडया चवथो हंत जावन लोयलो सोसायनास आमकां सांगता
तुझ्या पातकां खातीर भोगसने माग. सोम्या थंय पाटये. तो तुका आदार दिता. पवित्र आत्म्याच्या बळान बरोवन तो तुजें जिवीत मुखार सूंक आदार दिता. देखून आमची दिश्ट परत त्या सक्रामेंत जेजू थंय मात्र खंचोवन एकच दोळे दांपून वा दोळे उक्ते आसोवन पातकांचे भोगसने मागया. करयेका उल्या उपरांत आमची जाप आसूं. सोम्या आमची काकुळट कर. सोम्या आमची काकूट कर. सोम्या आमची काकुळट कर. सोम्या आमची काकूट कर. देव पिरांती जियेनातल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. वडिलांक मान दिनातल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. वेळ पाड केल्ले खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. वायट उतरां उलयल्ल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. मागण्यांत आळसाय केल्ले खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. देवाचे उतर वाचूंक आनी पाळूंक मौन करिनातल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. कामांत आळसाय दाखयल्ल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. फोटी मारलेल्या खातीर. हेरांक स्वार्थान आनी रागान पडलेल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. आमची देणी आनी तालेंतां वापरिनातल्या खातीर. मोबायल टीव्ही असल्या संगतींचे गुलाम जाल्ल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. हेरां विशीं दुरसोन उलयल्ल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. बरी साल आनी शेगूण आपणावंक चलवल्ल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. हेरां कुमो करूंक आनी वांटून घेवंक मौन करिनातल्या खातीर. सोम्या आमची काकूट कर. हीं सर पातकां आनी हेर सगळें उणेपण मोती काडून सोम्याच्या पांयां तळी अर्पिया. निमाणो हंत जावन लोयलो सोसायनास आमकां सांगता नवे निर्धार घे. जाल्लें जावन गेलें पूण आनी मुखार नवे निर्धार घे. धैर्य सांडिनाका. देवा थंय पाटये. ह्याच्या मिसाच्या पयल्या वचपांत सर्वेस्पोर देव जेरेमिया कशें सांगता तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान स्विकार करतलो. तूं म्हजे वजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ जावचें ना. तूं मोलाची उतरां उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तूं म्हजें तोंड वा मुखामोळ कशें जातलोय. देवाचें तोंड जावचें कशें. देवाचें तोंड कशें दिसता. देवाच्या तोंडांत कितें आसा. देवाच्या तोंडांत ताची लक्षणां आसात. ताचो प्रकाश, बरेंपण, एकवट, माया मोग, दया, भोगसाणें, काकूळट, संतोश, शांती हें देवाचें मुखामोळ. आनी सर्वेस्पोर देव जेरेमिया मुखांत आमकां सांगता तूं म्हजें मुखामोळ जातलोय. आमी देवाचें मुखामोळ जावचें म्हळ्यार ताजी शांती, संतोश, समाधान, भोगसाणें, एकवट आमचें तें रुचा करचें आनी आमच्या भाव भयणी थंय कुटुंबांत रुचा करूंक प्रयत्न करचें. देखून ही घडी आमी सगळें समर्पण दिवया त्या सोम्याच्या पांयां तळी. चर गरजो, चर उणेपण, चर योजना सगळें ह्या सक्रामेंताच्या जेजूच्या पांयां तळी हाडनेवया. इनास लोयोला म्हणटा सोम्या आमचें स्वातंत्र्य, आमची समजणी, आमची खुशी म्हजे लागीं आसलेलें आनी जमयिल्लें तूं घे आनी स्विकार कर. हें सगळें तुवें म्हाका दिलां. तें हांव पुनर्स्थापीत करतां. सगळें तुजेंच तुज्या खुशा प्रमाणें तें सांबाळ. म्हाका तुजो मोग आनी कृपा दी. तितलेंच म्हाका पुरो. सर्ती हांव विसारिना. म्हाका तुजो मोग आनी कृपा दी. तितलेंच म्हाका पुरो. देखून भाव भयणीनो आमी दिंबेर आसले बरीच आमचे गरजो काळजाचे अत्रेक कोणा पासत आनी खंयच्या पासत मागोवंक आसा ते सगळे इरादे मती काडून सोम्याक समर्पण दिवया. जीं कोण मरण पावल्यांत, जीं कोण पिडेंत आसात, प्रायवंत, भुरगीं, तरणाटीं, काजारी, परगांवांत आसात, आमची शेजारचीं, कामेली, सरमुखेली पवित्र सभेची आनी राष्ट्राची सगळ्यांक समर्पण दिवया. आनी विशेश तरान
पावसा निमती अवघड निमती केरळात मरण पावलेल्या वायनाडच्या त्या लोकांपासून माग्या सुमार 150 लागी लोक मरण पावला जायतो लोक औरा निमती गुडो कोसलेले निमती कोस्टोन आसा गरदार तांणी उगडायला जीवूस जायत्याने उगडायला हे सगळे इरादे विशेष करून त्या व्यक्तींक मोती काढून सोम्याक समर्पण दिवया तांचे वचत माग्या 1 मिनिटाचे मौन आम्ही सांभाळया सोम्याचो आशीर्वाद घेवंक आमी आतां गीत गावया ये देवा ये सुम्या जेजो क्रिस्ता या विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां देन फावो कर जो जी येताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना
आमच्या जीवना सोम्या आमकां तूं आपयता तुजो सांगात भोगून व्हडलो अवकाश तूं दिता मोगा पादान तुज्या आमचो एक मोठ करता संसारिया पयना आमचे जिवीत वागयता संतोष बरी काळजां आनी मोगा बरी एकवटां भक्तीन आमी सया भितर देवाच्या एमीस अर्गां जावन दिता झेन डिसोजा आनी कुटुंब तांचे सांगता आमी देवाक अर्गां दिवन हें बलिदान भेटोवया आयच्या दिसा हें पवित्र बलिदान भेटोवच्याक आमचे सांगत आसा मनादेक बाप आयवन डिसोजा प्रोफेसर सान जोजे सेमिनारी तुमच्या नांवी तांकां हांव मोगाचो येवकार मागतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे कोर तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी जेजवीत सभेचो घडणार भाग्यवंत इनास लोयोला हाचें स्मरण करता हांव. तो 15व्या शेंकड्यांत स्पेनांत एका मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मलो एक सोजेर जालो. पंपलोना म्हणल्या झुजांत झुजता आसतना ताका गुळो मारून ताका गाय जालो आनी आस्पेतेच्या खटल्यार तो पडलो. तोळ सांतांची जिणी तो वाचतलो आनी सांतांची जिणी वाचतना ताका प्रेरीत जावन हांवें कितें अशें जायनाय म्हूण सवाल विचारलें आनी तोवळ ताणें निर्धार केलो आनी उपरांत क्रिस्ताचो सोजेर जावन तो बदललो. जायत्यांक ताणें क्रिस्ता थंय हाडलें आनी तो एक महान सांत जालो. ताची विनवणी आनी ताचें प्रेरण आमच्या दोळ्यां मुखार आसता आसतना आमी क्रिस्ताचे मनीस जावन क्रिस्ताची मौल्यां आमच्या कुटुंबांनी आनी एकामेकां वांटूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळी जोड घेवया. आमचे उणेपण ओळखुया आनी सोम्याचें बक्षाने मागया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट करून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगिनींतल्यान संस्कार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थोया. सर पदवेदरा सासणाच्या देवा
सोडवणेच्या कामान जेजूचो भोव लागशिलो बागेली जावन तुझ्या नांवा कधी कधी करतो मान जोडूंक तुवें बागेवंतीन आसाक सगळे सक्तीन वावरूंक आपयलोय ताची शिकवण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारांत बरें झुजोवंक आनी सर्गात ताच्या सांगता जैतसो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. मुझे आवय हाय मुझे खटा सगळ्या देशा कडेन झगडूंक आनी वाद करूंक तुवें म्हाका जल्म दिलाय. हांवें कोणाकच रीण दिवंक ना वा कोणेय कडचें रीण घेवंक ना तरी सगळीं म्हजेर शिराप घालतात. तुजी उतरां म्हाका पावलीं तेन्ना हांवें तीं ग्राशिलीं. तुजी उतरां जालीं म्हजो संतोश म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. हांव अधर्मी मनशां सांगता बसोंक ना तांचे बरोबर हांवें मजा मारूंक ना. तुज्या हाताचे वजने पोंदा हांव एकलोच बसून आसलो. कित्याक तुवें म्हाका रागान भरलोय म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक. म्हजो घाय कित्याक इतलो निबर आनी तो बरो जावंक आयकना. तूं म्हाका एका फटयतल्या वळा परी सुकून वेता त्या उदकां परी जालाय. सर्वेस्परान अशी जाप दिली तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्ही बगार मोलाची उतरां तूं आयकशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना तीं तुजेशी परतून येतलीं आनी तूं तांचेशी वेसोनाय. हे परजे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती तुजे विरोध झुजतीत पूण तुजेर जैत वरची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडोवंक हांव तुजे सवें आसां उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुका खोट्या मनशांच्या हातांतलो निवारतलो क्रूर मनशांच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. देवाचे उतर हे. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मनांच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा. म्हजे विरोध उठलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. रक्ताक तानेल्ल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय म्हजो जीव काडूंक ते पारोत करतात. बळिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा हांव निर्दोशी आनी निरपराधी जावन आसता गुन्यांव नासता म्हजेर झूज मांडूंक ते तयार जाल्यात. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूंच म्हजें बळ तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच देवा तूंच म्हजें कोटें. म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बळ वाखणतलो. हर एके सकाळी तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो. कित्याक तूंच म्हजें कोटें जावन आसाय. म्हज्या आकांताच्या वेळा म्हजे भद्रतेचो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूंच म्हजें बळ देवा. तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच तूंच म्हजें कोटें. म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा
इश्ट म्हणटा सोमी कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू लोकाच्या जम्याक म्हणालो, सर्गींचे राज्य म्हळ्यार शेतान पोवन दवरल्या एक दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोषान वचून तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून येतल्या एक सावकारा बरी. चड मोलाची एक मोती ताका मेळटच तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, एक ग्रेस्त मनीस आसलो खंय. दराबस्त आस्त बदीक ताजे लागीं आसलें. ताका आस्त ताणें मेल्ल्या उपरांत सर्गा व्हरूंक जाय म्हूण आशा जाली खंय. देखून ताणें ताज्या इश्ट लागीं विचारलें. ताका ताणें म्हळें, तें जाताय सायबा, तें जायना या, तें तुका व्हरूंक जाताय. निमाण्याका बेजार जालें. ताज्या आडे हाज्या आडे खरी एकल्या आडे ताणें विचारलें, कशें व्हरचें सायबा, हांवें इतलें कश्ट काडलां. निमाण एकलो इश्ट म्हणालो, हां तें तुका व्हरयेत, हांव व्हरयेत गी, कशें सांग सायबा. ताका तो म्हणालो, तुजी आस्त, तुजें धन दिरवें, तुजें बदीक आसा पळय तें तूं गरजेवंतांक दी, दुर्बळ्यांक दी आनी कोणाक जाय पळय तांकां दी. त्या दाळा तुजी आस्त तुवें थंय पावच्या पयलें थंय वचून पावताली. तुवें दुर्बळ्यांक गरजेवंतांक दिल्ली आस्त तुवें बेच्या पयलें थंय वचून पावतली. भाव भयणीनो, आयच्या सुवार्तेंत आमी 2 ओपारी आयकल्यो. एक पूर्ण धरल्या दिरव्याची ओपार आनी एक मोतयाची ओपार. तें दिरवें आनी तें मोती. आपणावचे खातीर तो व्यक्ती आसलें सगळें विकता आनी तें मोती वा तें दिरवें आपणाचें कर्ण घेता. मोती वा दिरवें म्हळ्यार कितें? मोती आनी दिरवें म्हळ्यार सर्गींचें राज, देवाचें राज. तो संतोश, तें समाधान, तो एकवट, तो भावार्थ. हें दिरवें आपणावचे खातीर आमी सगळें संवसाराचें चिल्लर वा सांव पावलाच्या उतरांनी कस्तळ वा कोयर म्हूण लेखूंक जाय. दिरवें म्हणटना सांव पावल तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 2 वळी 20 तावन 4 रितींची आयदनां उल्लेख करता. भांगाराचें आयदान, रुपयाचें आयदान, रुखडाचें आयदान आनी मातयेचें आयदान. ही 4 रितींची आयदनां पावलाच्या काळार घरांनी वापरतालीं खंय. ही आयदनाचो महत्व कितें? भांगाराचें आयदान आराधन वा पुजा करूंक, रुपयाचें आयदान जेवण जेवंक, खाण जेवण सेवन करूंक, मातयेचें आयदान तिंपी जमोवंक मनशाची आनी निमाणें मातयेचें रुखडाचें आयदान तिंपी जमोवंक आनी मातयेचें आयदान मनशाचें मेळें जमोवन उडोवंक. जीं भांगाराचीं आनी रुपयाचीं आयदनां आसात ती घरचो धनी सांबाळटलो. ताजी जबाबदारी घरच्या धन्याक आसली. आनी जीं रुखडाचीं आनी मातयेचीं आयदनां आसात तें घरा सेवका आनी वा गुलाम आसता पळय ताणें तीं सांबाळूंक आसलीं. रुखडाचीं आनी मातयेचीं आयदनां सांबाळचें काम सुमाराचें वा चिल्लर वा कीळ म्हूण तवळचो लोक लेखतालो. आमी ह्या 4 रितींच्या आयदनां पैकी कसलें आयदन जावंक जाय
सांब पावल आमकां उलो दिता आमी भांगाराचें आयदान जावंक जाय. भांगाराचें आयदान घरांनी जशें धनी सांबाळटा तशें आमी हर एकले व्यक्ती त्या भांगाराच्या आयदना बरी तें आयदान देव म्हणल्या धनयाच्या हातांत आसूंक जाय. तो वळ मात्र आमचें जिवीत आमची कूड गनाची जाता, मोर्यादेची जाता, महत्वाची जाता. देखून ह्या वखदां आमी सवाल विचारया, ही म्हजी कूड, हें म्हजें भांगाराचें आयदान, हें म्हजें जिवीत उपकाराक पडचें आयदान वा उपकाराक पडनातलें. आमी ह्या आयदनाक गन मान मर्याद हांवें दिल्या. ह्या आयदनांत हांव कांय तरी कोणाकी उपकाराक पडलां. सांब पावल आनी एक कडेन म्हणटा आमी हें दिर्वें मातयेच्या आयदनांनी ववयता. मातयेचें आयदन आमकां कळीत आसा. गिमांत फ्रिजांत उदक दवरनातल्या थोडीं मातयेच्या आयदनांत उदक दवरून पियेतात. फ्रिजांत दवरचे वरनी मातयेंत दवरल्या आयदनाचें उदक बरें म्हणटात. कितें आसूं त्या मातयेच्या आयदन आमी भोव नाजूकायेन सांबाळूंक जाय. इल्लें थंय हांगा लागल्यार त्या बशयेक, त्या ग्लासाक, त्या मातये आयदनाक येर येता वा ताका फूट येता. तें आयदन परत वापरूंक कस जातात. तशें आमचें जिवीत एका मातयेच्या आयदना बरी, ताका येर वा फूट येनातले बरी आमी नाजूकायेन तिरासनेन सांबाळूंक जाय. असलें दिर्वें देवान सा इनास लोयलाक फावो केल्लें. ताचें जिवीतच ताणें एक दिर्वें केलें आनी ताणें क्रिस्ताकच एक दिर्वें म्हूण लेखलें. तें सर्गेचें राज म्हणलें दिर्वें ताणें ताका मात्र दवरलें न्ही, हेरांकी वांटून दिलें. जेजुईत सभेच्या थंय हांगा संस्थांनी एक उतर आसा AMDG आद मायोरिम देई ग्लोरियाम. ताजो अर्थ देवाच्या वर्त्या महिमे खातीर. सा इनास लोयला देवाच्या वर्त्या महिमे खातीर जियेलो. देखून आमची जिणी एक दिर्वें करून ताच्या वाटेन चलोवन आमी देवाच्या महिमे खातीर जियेवया. आमेन. तुझी उजरी आयल्या बाबा काणी गोगेवून निशाणी ती मोगाची तो बुद्धीर हाडू. मोगान तुका अर्पूंक आयल्या सर्वा मेळो. चाराय कुशीन तावून येवो. आमच्या बाबा थंयसर तुका म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतेची झर करून तुवें आमकां दिलां. भाग्यवंतीन आसाच्या परबे दिसा आमी तें तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंतीन आज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमो तुजे पवी सभेक तूं फावो करताय.
ताचे पुण्यवोन जिवीत आमकां धैर्य दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या दरमान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत हें बरवतलें, ही म्हज्या उगडासाक करार. भावार्थ सोगूट परगटुया. जिसू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुन जीवन पण आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सुम्या जिसू आम्ही बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जिवंतपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो वडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेमतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मरण पावल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मरण पावल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगती भाग्यवंत झुजय तिचो पोती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्वेच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याच्या उतरांनी सर्गी बापा लागीं सांगाता मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संकाय, तुझी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज सांगली आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडों दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी खोटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका पावना म्हज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या तुका अत्रेका तुझ्या येण्यान नादूर जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगात तुजो हांव आशिता. विश्वासी तूं मोगान सोम्या म्हाकाय विश्वासी रातया. विश्वासी तूं मोगान सोम्या म्हाकाय विश्वासी रातया. सुखान दुखान पिडेंत भलायकीन एक मात्र आदार तुये सोम्या. सोम्या तुका हांव अत्रेका तुझ्या येण्यान नादोर जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगात तुजो हांव आशिता. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या बापा भाग्यवंतीन आसाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वासूंक हो वाखणेचो यज्ञ भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं.
ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच सदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार सस्नाच्या सस्नाक तुजे महिमेचें कीर्तन गावंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पंपय रोजार मायच्या मनाक नोवेन उपकार मागचे मागणे पातकाच्या खताविणे जल्मले आंकवारी आनी पवित्र रोजारीचे राणी बावार्थ अस्क जावन कोटेपण जैतेवन जावच्या ह्या दिसांनी आदी मागा अनबावळती आसलेल्या पंपयच्या पुर्विल्ल्या गांवान तूं राणी आनी आवय जावन तुजो पाट बांदूंक तुवें खुशी वेल्या. बॉम्ब्यांक आनी देवसरांक नमस्कार करून आयल्या जाग्यातां तूं आज देव कृपेची आवय परी सर्गींची काकुळतीची भंडारां संवसारार चाराय कुशेनी उबा मनान वणताय. तुवें येदा व्हडा काकुळतीन राजवट चलोवच्या त्या पाटाताव म्हजेरे हे आंकवार मरये तुज्या काकुळतीचे दोळे परती आनी तुज्या आदाराच्या येदा व्हडा गरजेंत आसच्या म्हजी काकुळत कर. कितलेशा जाणांक तूं काकुळतीची माय म्हूण तुवें दाखयले परी म्हाकाय दाखय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान तुका म्हजी सायबीण आनी पवित्र रोजारीची राणी म्हूण उलोव मारतां आनी पासारतां. नामान राणये काकुळतीची माई नामान आमच्या जिवा अमृत आनी भरवशा आमी तुका उलोव मारतां. आमी परदेशी येवचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे सकाळी ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वेळ परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे खुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. हे धायळी हे मोगाळी हे दुलोबी आंकवार मरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनंती कर आनी क्रिस्ताच्यो बसण्यो आमकां फावो कर. पंपय माये मरी फात देवाच्या पांयांतळी आमी दवरलीं त्या सवान देवान स्विकार केल्यान साहित्यांक तांणी मागिल्लें फावो केलां. तांचे सांगता आमी मरी मायेक अर्घ आमी दिवया. दोगा जाणांक बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर दोगांक विघ्नां आनवारातावन राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां दितात. एकल्या बरें काम फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दितात. एकल्याक ताच्या पयणा वेळार राखून व्हेल्ल्याक अर्गां दिता. एकलो परिक्षेंत पास जाल्ल्याक अर्गां दिता. एकल्या बरी सैरीक फावो जाल्ल्याक अर्गां दिता. दोगां जाणां मेळिल्ल्या सर्व उपकारां खातीर अर्गां दितात. सांगतास बरो पावस फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दितात. हांचे बराबर आमकांय मेळिल्लीं आशिर्वादां मेळिल्ले उपकार आमच्या मोती खडयां पंपय माय मरिफात देवाक अर्गां आमी दिवया. अर्गां दिवचे मागणें पंपयच्या फालक्यांत रोजारीची राणी म्हूण उलो करतना खुशी पावचे. हे जेजूचे पाप कतनातले माये म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्हासान आनी भोवसड उपकार बावडच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकारवंतेनी
हांव तुजे थंय परत्यान फाटीं येता म्हजो संतोश मुखारची खरी आवय तूं म्हूण म्हाका दाखयिल्ले तुजे थंय हांव येता म्हज्या खंतीन तुवें म्हाका सोडून घालूंक ना म्हज्या कश्टान तुवें म्हाका बुजयलां म्हज्या आकांतान तुवें म्हाका समाधान मेळसें केलां कश्टां आनी म्हज्या काळजाक रेवड घाल्या वेळार तुवें हे माये पंपयेच्या तुज्या सिंहासनांत हांव काकुळतीच्या एका दिश्टीन म्हाका संतोश भरीत केला बावरतान तुजे लागीं मागल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावल्लें आसाय तुजें बरेंपण आनी कश्टतल्यांची तूं कितली भिरमोत पावताय म्हूण सगळ्या संवसाराक कळीत आसलें जाल्यार सर्व रचना तुजे ससी धांवून येती हांवें आनी समिश्ट मनशांनी आनी बडव्यांनी संवसारांत आनी सर्गाराजान आशिर्वाद दिल्ले पंपय माये तुका अर्गां जावं आमेन आमी दिंबी घालया आमी बसया आमची तेसावां पंपय मायाच्या पांयांतळी दवरया ती देवा समोर ती उरतली 8 जाणांची पिडा गूण जावच्याक 10 जाणांक बरी भलायकी मेळच्याक तेगांक बरें काम मेळच्याक दोगांक बरी सैरीक मेळच्याक दोगांक भुरग्यांचें देणें फावो जावच्याक एकल्याचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वेचाक 2 काजरी जोड्यां मदें समाधान मायमोग रास करच्याक दोगांनी परिक्षेन पास जावच्याक तेगांनी चिंतलें कामां जावच्याक एकल्याचें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्याक एकल्याक परगांवांत बरें काम मेळच्याक दोगांक वायटा विघ्नां आनवारांतलें राखून व्हरच्याक तेगांच्या कोर्तीच्या केजींत जीक मेळच्याक एकल्याच्या प्रत्येक तेसावां पासून ही सर्व तेसावां सांगतास आमचे लागीं मागूंक सांगलीं तीन तेसावां आमच्या मोती हाडया पंपय मायाच्या पांयांतळी ती आमी दवरया आज प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबा खातीर मागसो दीस आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया आमच्या कुटुंबांत समाधान रास करून दी एकवट वाचून दी देव बेरान सदांच रास करून दी कुटुंबांतल्या समेस्तांक बऱ्या भलायकेंत पंपय माय राखून दी म्हूण मागया जी आमच्या शेजार आसात कुटुंबां जी कश्टांक सांपडलेलीं आसात तीं कुटुंबां आमच्या मोती काडया तांचे खातीर आतां मावनपणी मागया दिंबी घालया उगडास कर हे भोव दायळ अंकवार मरये तुज्या आसऱ्याक धांवलो तुजो आदार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदलो कोणूच तुजे कुमोक मेळनासतना पाटी गेलो म्हूण केदींच कोणें आयकूंक ना हे पातयेणी धैर्य घेवन तुजे ससी धांवून येता हे अंकवारीची अंकवारी म्हजे माये तुजे ससी येता पातकी आनी खंतीश तुजे मुखार रावता मनीस जाल्ल्या देवपुताची आनी म्हजे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन हे मरये तुजे लागीं पातयेणेंत मागल्या वरवीं कितलेशा जाणां तुवें उपकार मागून दिल्यात म्हळ्यार आयकतना तुजो आदार सोदूंक म्हाकाय नवें धैर्य मेळटा कसलीय कुरपा जोडूंक खुशी व्हरतल्यांनी तुज्या कोंता मरिफा जोडयेत म्हूण तुवें सादुंगाक बसयलां देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवण्यो सांबाळ म्हूण तुजे लागीं परता पंपय गांवांत तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासून तुवें जायतीं अजापां चलयल्या तर तूं आमचीं दुकां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हळू करूंक खुशी व्हरताय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या भावार्थान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारतां आनी तुजी कुमोक मागतां भोव पवित्र रोजारीचे माये घळाय करिनाका बगा तुजे भाळादीक हात म्हजेर विस्तारून
म्हाका बचाव कर. आमेन. भाग्यवंती आमकुवारी हांवें तुका वर्णिशें कर. म्हज्या दुस्मनांचेर म्हाका बळ दे. भोव पवित्र रोजारीचेर आनी आमा पासून विनंती कर. आनी क्रिस्ताच्यो बसण्यो आमकां फावो कर. प्रार्थुव्या. ये देवा तुजे एकल्याच पुतान आपल्या जिणे मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं सस्नाच्या बचे इनाम आमकां जोन दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्या स्वामी फाटलाव करिसो. तांतू बसयल्यास आमी जोडिसें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतां. त्यास क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. आमी पिडिस्तां खातीर आतां मागया. सोम्याचे नावी आमचो आदार. ताणे रचला सर्गांनी संवसार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सोम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे परी तूं मनीस चलोय. भावार्थान तुजे जशी आयलेल्या समेज पिडेस्तांचेर तुजे हात दवरून तांची पिडा तुवें गुण केली आनी बरी भलायकी तांकां लाभयली. विविध तरांच्या पिडेनी कश्टोवच्या आनी तुजे आवयची पंपाय रोजारमायेची मजत मागूंक हांगासर आयिल्ल्या समेज पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजो दैवीक हात तांचेर दवर. ते मारिफात तुजी गूण करची सकत तांचेर देवों दी आनी सर पिडेशिडेंतली आनी वायटांतली निवारून कुडीची मतीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी तांकां लाभों दी. अशें तुजें तें गूण भावार्थान जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव, जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे आसूं, तुमकां राखूं. तुमचे भितर आसूं, तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुख्यान आसूं, तुमकां वाट दाखोवं. तुमच्या फाटल्यान आसूं, तुमची जतन करूं. तुमचे वयर आसूं, तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवे जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवों आनी सदांच रावों. आमेन. आयच्या दिसा हांगासर येवन पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सोलोन व्हरून हे मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन आपल्याचो प्रसंग दिल्ले जावन आसात. मोनादीक बाप आयवन डिसोजा, मंगळूर सांत जोझेफ सेमिनरीचे ते प्राध्यापक, संगतस मंगळूर युनिवर्सिटींत चायरीन क्रिश्चियानिटी आसा ताचे निर्देशक हांगासर येजय म्हूण तांच्या लागीं विनंती केल्या वेळार संतोशान ते आज हांगासर येवन ह्या पुरबायची सेवा तांणी दिल्या. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान तांकां तांच्या सेवेक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावरांत तांकां सर्व बरें आमी मागया. ह्या पुरबायचें कंतार दिल्ल्या जॉन आनी कंतारिस्तांक व्हिडिओग्राफी केल्या डिवायन वर्ड टीव्हीच्या मालक स्टीफन मेंडीस आनी ताच्या सिबंदेक आमी देव बरें करूं म्हणटा. शिकाये मान तुका नाई नमो नमो तुका सुताई पडर पंपई तळा पुनवे संद्रा बरी मुताई शिवूर बेसा बसो वळच्या उदका बरी माये रोजार एकटाय आमकां कर तुजे भोवारी सलय आमकां जेजू तुज्या पोताचे वाटेरी पंपर माये नमो तुका सर्गी राणी बंदन तुका आमचे शिकाये मान तुका माये नमो नमो तुका नितर स्वारीक माई पंताई सुप्रा बरी नीति सुयो मोगादुयो Jesus सोव्या वेरी बेसाव माई मोतू दरे
या गावारी रातू आमकां गोपान तुझ्या संसार सरासरी पंपय माये नामो तुका सती राणी बंधन तुका आमचे श्रीताये मान तुका माये नमो नमो तुका पंपैर जार माये आम्हा बसून विनंती कर मुखार पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगेन कुर्साचे तुवे नवर आमकां आमच्या देवा आमच्या आसमानातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन